आसा आणि हेजो सगळो श्रेय वयता आमचे वास्कोचे लाडके आमदार ही गाडी सरकार तेका अगोदर जे त्याने खूप त्रास घेऊन ऐकले सगळ्यांनी प्रशंसा केली आणि डेव्हलपमेंट तुमचे चालूच जातले जाऊ नाही वास्को भितर आम्ही पहिलेही सांगला तशें गेली 5 वर्सां आमी म्हणजे 3 वर्सां जाली खंयच्या खंयच्या हातून कामां जायत आसा आनी जे इश्यूज आशिल्ले म्हणजे जे खरे प्रेसिंग इश्यूज आशिल्ले लोकांक त्रास जातालो उदक ब्लॉकेज जाताली नाल्यार घाण आशिल्ली हांगा तुमी पळोवपाक वचून गेल्यार इतले बुरशें आशिल्ले हे लोक आमी शहरान रावन बसून हे इतले वर्सां कित्याक जावन म्हाकाय प्रश्न पडटालो पूण आज जेन्ना हें काम जाता तेन्ना खूब बरें दिसता कावन्सिलर देविता आनी अमे ते सदांच म्हाका सांगताले तशें हांगचे लोक पसून आमी लास्ट टायम पळयलें की जेन्ना पावस आयलो तेन्ना खूब त्रास जालो सो आमी रोखडोच मिनिस्टराक सांगून ताजो एस्टिमेट करून आज ते अरावंड 24 लाखाचें काम स्टार्ट जाता आनी हेच न्ही तर फूल वास्को भितर अरावंड असले बारीक बारीक नल्ले जे सामके प्रेसिंग आसा सासमळें आसा ब्रह्मस्थळ आसा हे सगळे आमी एक तर एमपीलॅड फंडांतसून घेतल्या नाजाल्यार थ्रू PWD घेतल्या नाजाल्यार WRDसून घेतल्या आणि अशें करून सगळ्या कडेन म्हणजे एटलिस्ट कनेक्टिविटी नाजाल्यार ड्रेन वॉटर सिस्टम सारकी आसची उदक वता आसतना कोणाच्या घरान वचचें न्ही ते क्लीन आसचें अशें आमकांय दिसतालें आनी त्या हातून आमी काम करत आसा हांव मनकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CMाक आनी WRD मिनिस्टर PWD मिनिस्टर हे सदांच आमकां हेल्प करीत आसता इतले पयशे म्हाका दिसता वास्कोन केन्नाच आमकां कोणें हाडून दिवना नाजाल्यार आमची कामां जावना पूण आज डबल इंजिनचें जेन्ना सरकार आसा आमकां खूब बरें दिसता आज म्युन्सिपालिटी बी आमकां खूब सपोर्ट करता प्रत्येक कामां घेवपा खातीर आनी म्हाका लोकांकूय आश्वस्त करून दिसता की हाज्याय फुडें फुडल्या 2 वर्सां भितर जी बारीक बारीक कामां उरल्या ती सगळीं कामां नाल्ल्याची आसूं नाल्यार रस्त्याची आसूं गटरांची आसूं ती सगळीं वेवस्थीत जातली तातूंत भितर व्हडले प्रोजेक्ट्सूय येतले आनी त्या खातीर हांव लोकांचेय आभारी आसा की ताणेंय म्हाका एक संद दिली की तांच्या खातीर काम करपाची आज साईनगरान हें काम जाता धाकट्या आनी साईनगरा मदीं सो हें तर काम जातलें पूण आमी सिवरेजीचे पसून काम स्टार्ट केलां फाटीं हें सगळें जालें म्हणजे तांणी येवन लेवल बिबल सगळें काडलें आनी ह्या भागांत सिवरेज सिस्टमूच ना आनी ती सिवरेज सिस्टम ना म्हणून ती सिवरेज सिस्टम सगळी मायमळ्या तळ्यान वता आनी थंय त्रास जाता सो ती सिवरेज सिस्टमूय फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तांकां दिवप हें आमचें एक स्वप्न आसा आनी आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार मायमळ्या बेलाबाय तेवटेन पसून बेलाबाय हेवटेन सिवरेजीचें काम स्टार्ट जालें म्हणजे अरावंड 40 कोटी रुपया मोडून सिवरेज 2 पंपींग स्टेशन येता खारेवाड्यार एक पंपींग स्टेशन येता मळ्या एक येता हांगा घेतलें सो अशें करून सगळ्या कडेन कनेक्टिविटी सिवरेजीची कनेक्टिविटी जावची आनी घाण ही लोकांक जे पर्याय ना भायर सोडपा खातीर ती खंय तरी ब्लॉक जावपा खातीर आमचो एक प्रयत्न आसा सरकाराचो पूर्ण पाठिंबो आमकां मेळत आसा लोकांचो पूर्ण पाठिंबो मेळटा आनी इतलें करता आसतना खूब बरें दिसता जगभाई जेन्ना गटराचे करता तेन्ना लेक खंयचे तुमी प्लॅन आहा बिकॉज 2 लेक आहात हांगातले जे गटराचे आहा ते लेकीन वयता सो कितें अशें तुमचें लेकीतले आमकां सिवरेज पयलीं बंद करपा जाय त्या खातीर पंपींग स्टेशनां येवप खूब गरजेची आसा लोकांनी हांगा घरां बांदल्या पूण सिवरेज सिस्टम तांकां सपोज मेळना जाल्यार ते गटरानूच सोडटले खंय तरी तळ्यानूच सोडटले तांकां आनी ऑप्शन ना सो तांच्या खातीर जाता तितले बेगीन ती सिवरेज सिस्टम हाडप हाजी हें आसा हांगा आमचे हाजे सिवरेजीचे ऑफिशियल्सूय आसा तन्मय आसा इंजिनियर ते आतां तें इन्स्पेक्शन करतले आमी सो कनेक्टिविटी ह्या 1.5 वर्सां भितर सगळ्या कडेन मेजर हातून कनेक्टिविटी जातली आयज आमी हांगा सगळे जाण जमलेले आसा नाल्लाचें इनॉग्रेशन करपाक लॉंग टायम पेंडींग इश्यू आसलेलो
हांगा फूल साईनगरान जो वयरसून फ्लो येता तो हांगा तुम्ही पयलो आसतलो कसो बॅड कंडिशनान आसा. खूप लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेलो आयज तो आमच्या आमदाराच्या हातीन सक्सेस जाल्लो आसा. हांव सांगपाक की कांय संदी आपूण तुका सांगचें म्हटल्यार कंटिन्यू आयज म्हाका आयज तिसरो दीस आमी डेली नाल्ल फोडीत आसा. काल एक नाल्लाचो आमी नाल्ल फोडलो रिटेनिंग वॉलाचो, आयज दुसरो. म्हणजे काम आमचे ऑलमोस्ट सगळी डेव्हलपमेंट चालू जाल्लेली आसा. ह्या वाठारांत जे म्हणजे आतां हांगा खुबशीं घरां आसा, खूब घरां आसा, म्हणजे धाकटी घरां आसा. आनी ह्या असल्या घराचे जे वाडो आसता पळय तांकां ड्रेनेज सिस्टम सारकी आसपाक जाय. ही जी खरेंच खरोखर म्हणजे गरजेची गोष्ट आसा पळय ती आमी आमच्या हितून आमच्या आमदारान डेव्हलप करपाचें ठरयलेलें आसा. म्हाका दिसता आमी ऑलरेडी लायटीचे प्रॉब्लम सॉल्व केला, उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व केला आनी आतां आमी हो ड्रेनेज प्रॉब्लम सॉल्व केला आनी हो जो नाला जो आसा पळय तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करीत आसा. हांव परत आनीक आमच्या आमदाराचें अभिनंदन म्हणटा आनी हांगासरल्या वॉर्ड कावन्सिलराचें अभिनंदन करता. कनेक्टींग वॉर्ड आसता हांगा देविताक लागता, अमयाक लागता आनी म्हणजे हांगा सगळे कलेक्टिवली डिसिजन जाता. म्हणजे आयज आमकां ऑपोजिशन असो कोण ना. आयज आमी 25 कावन्सिलर एक आसा आनी आमकां आमदार फूल सपोर्ट करता. इतलेंच न्हू जाल्यार आतां आमच्या म्युन्सिपालिटी आनीकूय कामां जावपाची जवळ जवळ 3 कोटीची आमची कामां जावपाची आसा. म्हाका 5 कोटीची कामां जावपाची आसा. ते सगळ्या 25 वॉर्डांनी इक्वल कामां जाल्लेली आसा. ती आतां ऑलमोस्ट फायनलायज जावपाची आसा. फक्त आमदारा कडेन तिसरो बेजीस रिलायज करपाची म्हणून कित्याक 31 मार्चा पयलीं म्हाका दिसता आनीक खूब कामां जावपाची आमची. कितें डेव्हलपमेंट चालू आहा कितें सांगता? गव्हर्नमेंट हर 2 दिसांनी कितें ना कितें चालू जाता. WRDचे, PWDचे जावन म्युन्सिपालिटीचे आनी सगळे कलेक्टिवली जशें सांगलें कावन्सिलर आनी MLA मेळून जेन्ना कामां जाता तेन्ना फास्ट जाता. आनी तुमकां आतां सांगपाचें म्हटलें ह्या 2.5 वर्सांनी जितले नाल्ल फोडल्या इतिहासाच्या वास्कोन म्हटलें इतले नाल्ल केन्नाच कोण फोडूंक नासतले. तुमी फायंड आउट करूंक शकता. पूण बरें दिसता पळय ह्या हेची हालत पळय कशी आहा ती. तुमी फाटल्यान जर कॅमेरा घुंवयत जाल्यार तेका पळयत जाल्यार म्हाका जेवंक बंद नाका आसतलें. पूण हे लोक रावले खरेंच देव तेंचे हें. पूण ते कोणा खातीर रावले आनी कित्याक रावले आनी कोणाक हाडले कित्याक हाडले ते तांकां खबर आहा. पूण तेंच्यांनी आतां रायट मनशाक हाडला आनी रायट मनशान रायट काम करून घेतलें. तुमच्या फुडेंच गेल्यार 10 मिटरा भितर थंयसर काळोख आसलेलो, स्ट्रीट लायट नासलेली. गणपती विसर्जन आसतलें थंयसरूय लायटी हाडल्यो, खांबे हाडले. पण ही उदरगत एका म्हणटा हें कित्याक बेश्टे येयलो इलेक्शनाक उबो रावलो जिखलो म्हणून जायना. कितें तरी काम करपा जाय आनी हें काम आमचें चालू आसा. आमच्या म्युन्सिपालिटीचो फंड जेन्ना आतां 5 करोडीचो काम सुरू जातलें तें बीन आमदाराचे मदत आनी आमचो मिनिस्टर मोविन गुदिन्हो सराच्या हेचेरूच ते आमची फुडलीं कामां जातलीं. वास्कोची उदरगत तुमी आतां चालू आहा ती पळयलेली आहा. खंय तरी खणलेलें आसता दिसतलें पूण त्या ह्या 2 वर्सांनी तुमकां आनीक बरें सुंदर वास्को दिसतलें. हांव वॉर्ड कावन्सिलराचे अमय आनी हेचे देविताचे देव बरें करूं म्हणटा आनी आमदाराचे देव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आनी तेणी अशीच आपणाची चाल आनी अशीच काम आपणाची चालू दवरचें. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे आमदाराचे दाजी सरकार ताका थँक्यू म्हणटा. कित्याक जे आयज आमी ते नल्लाचें इनॉग्रेशन केलां ते जवळ जवळ 24 लाखाचें एक काम आसा. आनी खूब म्हणल्यार लास्ट टायम जेन्ना आमी एक 6 म्हयने पयलीं जेन्ना पावसाचो दीस आसलो तेन्ना आमी पळयलें की जे कोस्टगार्डा वयल्यान हायवेच्यान जे उदक येतालें पावसाचें ते फूल फास्ट फ्लोन येतालें आनी तें उदक घेवन हांगा ते नल्ला कडेन चॉकअप जावन हे आख्खे गटराचें उदक आसलें ते बाकीचे जे लोक आहा तेमी खूब फेस केला. आनी तेन्ना आमी आमदार येयलो आनी आमी तें इन्स्पेक्शन केलें आनी पळयलें की सगळ्यांच्या घराघरांनी उदक गेल्लें. सो इन्स्टंट सगळ्यान WRD डिपार्टमेंट हाडून तांकां सांगलें की बेगितल्या बेगीन काम जावपा जाय आनी नेक्स्ट डे काम चालू जालें. म्हूण हांव आमदाराचें थँक्यू म्हणटा. तशेंच हो एरिया जो आसा धाकटे एरिया ते कितले वर्सां जालीं हांगा कांय काम जावं नासलेलें. लास्ट जेन्ना गणपती या विसर्जन तेन्ना थंय देवा खातीर हें केल्लें. तशेंच थंय सगळ्यो लायट्यो नासलेली सो ते सुद्दां सगळ्यांक घालून घेतले. तशेंच थंय झाडां व्हडलेली जाल्ली, ग्रास व्हडलेले जाल्ले सो थंय ग्रास कटींग केलें. म्हणजे खुबशें काम जायता धाकट्या एरियान खुबशें काम डेव्हलपमेंट जायता. तशेंच म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां सगळ्यान खुबशें काम केलेलें आसा. गटराचें जावं हेजें जावं लायटीचें जावं. तशेंच आनी थोडे दिसांनी आमचे MMCचें काम सुद्दां म्हाजें टेंडर जाल्लें आसा. सो तें सुद्दां ओपनिंग करपा आसा. आनी मेन्स हांगा एरियान की हांगा सिवरेज लायन ना सो ते सुद्दां आमी फूल आमचे एरियाचे लोक आहा आमी सगळ्या फाटी पडून सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलें आनी सगळ्यान ते सिवरेज जे कनेक्शन आसा ते सुद्दां सगळ्यान काम स्टार्ट केल्लें आसा. आनी थोडे दिसांनी ते सिवरेज लायन बी हांगा येवपाची आहा. म्हणून हांव सगळ्या काळजांतल्यान देव बरें करता की आमच्या एरियान आनी टोटल वास्कोन 25 वॉर्डान खुबशें काम जाता म्हणून थँक्यू. तर्फे आनी तशेंच आमचे साईनगर तर्फे जे हांगा रावपी लोक आसा जे आजूबाजू तेंच्यासून आमचे MLAक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सांग हो जो सगळ्यांनीच म्हटल्यार कितें हो लॉंग पेंडींग पण हांव कितें म्हणटा हांव पयलींसूनच आसा आनी म्हाका खबर आसा कितें हांगा कितलो पेंडींग. कित्याक हो जो व्हाळ जो जेन्ना व्हांवून येता उदक सगळें जाल्यार हे सगळ्या पयलीं प्रेमानंदाच्या घराक गौरेश नायक आनी हांकां हट जातालें. आमी हांगा पायपां घालून कशें काडल्या दीस आमकां खबर आसा.
आणि हो गरजेचो हो जो हांगा जो एक हो बांदला कलवट सो हो तेन्ना इतलो हे आसलेलो कित्याक फोडूंक पडले ती पायप आनी बाईन विदीन एनी टायम आमच्या MLAन कॉन्ट्रॅक्टर आपूण तेजे हे सँक्शन हे नासतना हे काम करून दिलें आनी हांव आमच्या धाकट्याचे कित्याक आयज बरे दीस म्हणटा कित्याक आमच्या धाकट्यान हांवें खूब अशें पळयलां कित्याक केन्नाच आमची कामाच जावनासलेली येताले उलयताले वयताले कित्याक उरताले ती म्हाकाय काय खबर ना पण हांव आमच्या MLAचे देव बरें कित्याक म्हणटा तेणें ते करून दाखयलें फर्स्ट आमचो जो वर्क केलो धाकट्याचो तो गुरुद्वारा जो इल्लो रस्तो आसलेलो तोय कितलीं वर्सां गाडी येयनासलेल्यो तुमकां खबर आसतलें नाफ्ता इन्सिडंट जालो तेन्ना आमकां कसले त्रास जाल्या पण खंयच रस्तो नासलेलो पण आयज आमचो MLA जो हो रस्तो प्लस त्या डीक जो गुरुद्वाराच्या फाटल्यान जो रस्तो आसा तो 3 मिटर ऑलरेडी आमी काम स्टार्ट केल्लें आसा जे भाटकारां कडेन उलोवपाचें सेकंड जशें अमयान आमी सांगलां कितें आमचे गणपती विसर्जनाक जी केन्नाच हे नासलेले लायट काळखान आमी एमर्जन्सी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट येवन ते फोकस घालताले आनी आमचे तो 5 दिसाचो गणपतीचो हे आसा तो बुडोवन मागीर ते लायट्यो आपल्यो काडून व्हरताले मागीर आसा तसो परतून काळखान उरतालो पण आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेवन ते काम केल्लें आसा आयज थंय उजवाड जाल्लो आहा आयज आमचे भुरगे सोडून ह्या सायडीचे सगळे भुरगे जे धाकटे भुरगे आहा ते थंय वचून खेळटा तुमी पळयात थंय चेंजीस कितें जाले आमी हॅप्पी कित्याक सांग एटलिस्ट क्लिननेस तरी उरता आनी आमदाराच्या खातीर थंय आयज भुरगे आमचे खेळटा ते आमचे आसूं या हेर नगराचे आसूं खंयचे तरी भुरगे येवन खेळटा बरी गोश्ट आसा तशेंच आयज जे आनी कितें जी डेव्हलपमेंट आमची कामां आसा हांव आतां सांगना पण हांव आमदार आमचे मेळोन ती कामां करता आमचे भुरगे आमच्या वांगडा आनी जे इलेक्शना पयलीं आमी ताका सांगलेलें कितें धाकटे आमचे कशें म्हाका दिसता रायट पर्सनाच्या हातीन आसा आनी तो कृष्णा जो आमचो देव आसा तसोच तेज्या छत्रा हितून हेजें नांव कृष्णा तसोच आमचो आयज न्यू बूथ अध्यक्ष जाला तेजेंय नांव कृष्णा सो तेज्या हितूनसून म्हाका दिसता कितें तरी गूड स्टार्ट जाता काम सो हांव देव बरें करूं म्हणटा बाई तुमकां दाजीबाईचे थँक्यू म्हणटा कितें खूब वर्सां हे अशेंच आसलेले पेंडींग आसलेले लोकांची रिक्वेस्ट आसलेली की बेगीन जावची म्हणून हे गटर कित्याक लोकांक खूब त्रास जाता हांगा पावसाचें उदक सगळें तेंच्या घरांनी वयता आनी सगळें फ्रॉम कोस्ट गार्ड ते कोस्ट गार्डाचें उदक सगळें अशें येता आनी एकदां बाईक थँक्यू म्हणटा की हे तेणी काम केलें